Hello Father, brought to you by Jerusa Company, co-sponsored by Francis Shipping Agency Private Limited, Saint Milagris Credit Sahada Cooperative Limited, Nathan Cloth Center, Madantyaru. Hello Father, Yazakacha Juniechi Khani. दैजी वर्ल्ड 24/7 पळयतल्या सर्व कोंकणी भाषेच्या अभिमानींक नमस्कार. हांव वॉल्टर नंदळीके आनी तुमी पळोवन आसात हॅलो फादर या जगाच्या जिनयेची काणी. आनी आज आमच्या संगता एक मलगडो खार्मेलीत या जाग बाप आसा. तुमी सरावो जावन सर्वांनी तांकां वळखतात. मनात एक बाप चार्ल्स सेरावो प्रस्तुत बिकानगट्ट्याच्या इन्फंट जीजस श्रेणांत ते वडील जावन सुपिरियर जावन तांचो वावर दिवन आसात. तुमकां कळीत आसूंक पुरो हाज्या की पयलें ते कार्मेलिताचे प्रोविन्शियल जावन मोलादीक 100 वर्सां तांणी सेवा दिल्या. तशेंच 100 वर्सां ते रोमांत आशिल्ले, रोमांत तांच्या मिसावांत ते आशिल्ले. फाटल्या 43 वर्सां तावन कार्मेलीत याजक जावन आसचे मनादीक बाप चार्ल्स सेरावो आज तांच्या याजकी जिणेची काणी आमच्या संगता वांटून घेतले. फादर कार्यक्रमाक स्वागत. बरें फादर, आतां प्रस्तुत तुमी हांगा बिकानगट्टे इन्फंट जीससाच्या जे श्रेन आसा थंयसर तुमी वडील जावन आसात. कितलो तेंप जावन ही जबाबदारी तुमच्या कांतार आसा? हांगा येवन 1 वर्स जालें. आतां 1 वर्स जालें. 1 वर्स जालें. मात आमचो पयलें चॅप्टर तिके पाटी पडलो बिकॉज ऑफ द कोरोना आशिल्ले वरी. हांगा आमी 36 आसा वट्टूक पाद्र्याप. आनी सेमिनरिस्त आसात, 20 जाण सेमिनरिस्त आसात, आनी 16 जाण आमी पाद्र्याप आसा. आमकां थर्बेदीचें काम आसा. ताच्या उपरांत आमचे इन्फंटीचो श्रायन आसा, हाका एटॅच जाला. श्रायनाक आनी एक डायरेक्टर आसा. पूण सगळी जबाबदारी एकल्याक म्हळ्यार आमची सांगात आजयतो आनी दुसरे रेतिऱ्यो दिवच्यो आनी दुसरे मीस हांवें आमी करनासा. मेनली श्रायनांतच आमी चड आमचो गमान दिता. ओके बरें फादर, तुमच्या मिसावा विशयांत आनी की मुखल्या भागांत आमी उलया. पूण पयलें सद्याच्या भुरी एक याजक जायचे जाल्यार खंडी जावन तांचे भुरग्यां पळोवन तांचेर विशेश परिणाम घालता. आनी खंडी जावन हांव चिंता तुमचे वयरी तुमचे भुरग्यांपणाले दीस खंडी जावन आनी कुठाम तशेंच काले म्हणटात कुटुंबाची व्हडलें कुटाम म्हणून हांवें आयकलां. त्या विशयान आमकां इल्लें सांगून सर. आमी हांव सिद्धकट्टे फिरगजेंत जल्मल्लो. तो माविनाकट्टे म्हणटात आमच्या घराक. थंय एक विलेज एक हळलेंद आमकां गाद्यांनी प्रा आसात. आमी 8 जाणां भुरगीं. 8 जाणांत एक जाण चिरके आनी 5 जाण चेडवां. दुसरे म्हजे 2 जाण भाव देवादेन जाल्यात. हांव निमानो. ओके. आनी म्हजी पयलींची सुरूची भयण आनीकी जिवंत आसा, 92 इयर्स. आनी ती सोय पुती एक कार्मेलीत. हय. ताच्या उपरांत हांव थंयसर शिकतालो कुकी पाडी म्हणून एक आमचे इस्कॉल आसा 1.5 किलोमिटर पयस. ते इस्कॉलाक गेल्या उपरांत मागीर 5वी जाल्या उपरांत 6वी 7वी हांव सिद्धकट्टे गेलो. पूण तुमच्या आवय बापायक काल्या व्याप्त आसली कृशी? कृशी. हय. आमकां मस्त गादे आशिल्ले. ते मेनली कृशी गादे भात तोट माडी माड आनी प्र आसले. हय. ओके. सुरवेले शिकप तुमचे? हय. तशें थंय शिकतलो. ताच्या उपरांत सिद्धकट्टे गेलो एलिमेंट्री हायर एलिमेंट्री 6वी आनी 7वी. चड आनी 5 किलोमिटर चलोवंक पाटयोंक 5 किलोमिटर गादेच्या मेऱ्यांनी पांपाळे उतरून पावसाक सत्री भुती आनीक बूक काडून आमी सदांय वेताले. आनी सकळ एके पाटी आवर येतालो ते जाल्यार रजा. आमकांय बारीक समतोच इस्कॉल ना म्हणून तें जिवीत जालें. ताच्या उपरांत म्हाका हायस्कुलाक आमकां सिद्धकट्ट्या हायस्कूल नातिल्लें. म्हाका बोंटवळाक हायस्कुलाक म्हणून येलें. म्हजी एक भयण आसा काजा जाल्लें लॉरेटो, थंय रावन मागीर दिपिका हायस्कूल तें सुरू जाल्लें. मात्र जावन 1 वर्स जाल्लें थंय म्हाका गेलें. कित्याक बोंटोळू लागींचें इस्कॉल आसलें तें कोंकण्यांचें. पूण घरच्यांनी सांगलें क्रिस्तांवच्या इस्कॉलाक आमचेंच इस्कॉल आसतना थंय येचें बरें. तशें सदांय 8 किलोमिटर वचूंक 8 किलोमिटर पाटी येवंक
16 किलोमीटर चलोवन बस ना तल्ली दोन बस मात आल्ली एस एस बस आनी बी एम एस त्या बी एम एस सकाळी एक आसले टायम आटले देखून आमी चलोवन येताले 500 जाण तांतु एकलो रोशन तो येता कापुजीन पदराब जाला आमच्या कार्यक्रमात आयिल्ले ते ओके तो म्हजो क्लासमेट ओके थोडे भटीन तो वाटेर मेळटालो आमी सांगात चलोवन येताले तशें तीन म्हजी 3 वर्सां हायस्कुलाचीं थंय करशिल्लीं ताच्या उपरांत म्हाका पदराब जावचें एक खंयच मोन नातलें ओके मोन नातलें मात न्ही म्हजे मतीन एक निर्धार केलो हांव कितें केल्यार कितें जाल्यार पदराब मात जायना हांव सो देट वॉज अ डिटर्मिनेशन नॉट टू बिकम प्रिस्त वय वय म्हज्या बापूचे पूत आनी पदराब आसले म्हाका आमकां इल्ले सडवड आसले पूत म्हाका अट्रॅक्शन कांय नातलें हांवें चिंतलें एकच म्हजें शिकप बंद आसून व्हरता म्हाका आवय बापायन शिकोवंक सोडल्यार नातल्यार हांव खंयचे म्हणजे मॅकॅनिकल लायन म्हाका तांतू मारी इंट्रस्ट आसलें मॅकॅनिकल तांतू काल्या म्हणजे करचें म्हूण म्हज्या भयणीक म्हज्या भाऊजीक एक गॅरेज आसलें सकलेशपूर आनी थंय हांवें उलयल्लो म्हाका थंय आयल्यार म्हाका कामांनी शिकयत गे म्हणून शिकयत गे म्हणून आनी त्याच लायनीर हांव चिंतून आसलो ते जाणा हायस्कूल जाल्या उपरांत 10वी जाल्ल्यांक एक रेतीर आसली हांगा जेप्पू रिट्रीट सेंटरान देखून तो म्हजो एक क्लासमेट तो हांगा बिकरनाटे आमच्याच हांगा बिकरनाटे आमच्या ओकेशन होम आसलें थंय तो शिकतलो पदराब जावंक आनीक तो म्हणलो हांगा रेतीर आसा या म्हणून म्हाका तितलें मोन नातलें परत घरा आसल्यार काम करी जे गाद्यांनी आसात देखून 3 दीस आमकां एक सिटीक आयिल्ले बरी जाता आनीक काम ना देखून आयलो हांव ताचे वट्टू आयलो आनीक 3 दीस रेतीर म्हाका 3 दीस रेतीर एक पटी केदळ हांगा जावन या म्हणून बघलें कित्याक म्हळ्यार म्हाका कांय इंट्रस्टच नातलें परा मस्त शिकोवन आनी दिली मागणें आनी बरो आसलें तेर्स आसलो म्हाका तें परा पुरो बरो जालें नाका म्हण चिंतलें हें मागीर लास्टचे दीस थोड्या पदराब हांगा पयल्लें कापुजिनांक कर्मिलितांक जेजवीत एस पी डी दुसरे दुसरे पदराब आनीक हे भुरगे आमी एक 26 आसले मस्त जाण भुरगे इसारताले हे कर्मिलीत म्हळ्यार काले कापुजीत म्हळ्यार बेत्यास कोलो अशें बरें इसारताले हांवें एक सवाल म्हजे कडेन ना कित्याक म्हळ्यार हांवें चिंतलां हांव पदराब जायना मागीर ते जेवन जाताना ते जाणाल्यान त्या पळयतालो कोणाचे कोणाचो लोब सोबीत दिसता गे म्हणून आनी एक भुरगो म्हणलो तो कर्मिली तांचो बरो दिसता म्हणून पूण म्हाका कांय बघूंक ना हांव पट्टी आसुल्लो ताच्या उपरांत 3 दिसा उपरांत तो म्हजो क्लासमेट म्हणलो आमी घरा वचूंक कस्त म्हळ्यार आतां कर्फ्यू आसा 500 उपरांत भायर वचूंक जायना देखून आमी खंय रावया म्हणून त्या वेळार कांय लपडे आसले वय मुस्लीम आनी हिंदू कम्युनल कम्युनल प्रॉब्लेम आसले दॅट इज 1968 देखून म्हजी भयण खासा जाल्ली हांगा नागुरी आसली हांवें सांगलें थंय या तो म्हणून नाका नाका म्हाका बरें जायना थंय आमी हांगा ओकेशन होमाक या बिकरनगट्टे कर्मिलितांचे ओकेशन होम तो शिकतालो थंय तो पदराब जावंक तो थंय या म्हणालो हांवें सांगलें ओके या म्हणून आनी कर्मिलीत पदराबांनी चिंतलें हांव पदराब जावंकूच आयलां कित्याक म्हळ्यार रेतीस जावन थंय येता म्हळ्यार तर ओकेशना खातीरच आयलां म्हणून म्हाका जेवंकारी बरें दिलें थंय हांव जेवलो बरें करून ताच्या उपरांत आमकां खशीचे आंबे आसात तांतले आंबे दिले म्हाका बरें जालें थंय पूण सांजेर जेवन जाल्या उपरांत एक पदराब आयलो आनी सांगलें चार्ल्स तुका कित्या पदराब कर्मिलीत पदराब जायचे म्हणून म्हाका एक सुटी शॉक जालो आमी कालें सांगचें म्हाका कळूं ना पूण तांगे जेवलो न्ही देखून दक्षिण जालें देखून हांवें सांगलें मीस क्रिस्ताचे मिसावंक मुंदाचो दवरूंक जेजूचो मोग करूंक ते आमी बऱ्या रेतीरेन शिकल्ले ते सांगले ताका मागीर तुजो एड्रेस दी हांव एक दीस येता म्हणालो हांवें पयल्लें म्हजें चिंता एड्रेस सुकोवन दिवचो दुसरोच दिवचो म्हूण घरा येवचें नाका म्हणून मागीर तो म्हजो सांगाती आसलो न्ही तो म्हजो नेबर देखून एड्रेस दिलो करेक्ट एड्रेस दिलो आनी ताका सांगलें आमी सकाळी उठोवन हांगा जावन या हांगा रावचें नाका म्हणून आनी तो म्हणलो तशें बरो वचूंक जायना हांगा मिसाक वचचें मीस जावन ब्रेकफास्ट जावन मात येचें म्हणून मागीर रावलो म्हाका दुसरी वाट ना हांव रावलो ताच्या उपरांत
दुसरे दिसा मीस जालें, मागीर तांचो सुपिरियर येवन म्हाका एक बरें कोंत दिलें आनीक रेजिस्टर दिलें आनीक एक बेंतिनी दिली आनी म्हाका तांकां न्हू म्हाका आनीक संतोश जालो हे पुरा धर्माक दिलें न्हू म्हणून तांकां न्हू हांव गेलो. मागीर आमी गेले एक पटी थंय सुट्टाना म्हाका एक समाधान मोगलें आनी म्हाका कशें म्हणून संपडायतात म्हणून. मागीर हांव आतां एखादो येत जाल्या म्हज्या घरा म्हणून हांव वचून म्हज्या भयणीकेर रावलो दोन दीस. दोन दीस जावन तिसऱ्या दिसा हांव बसार बसून म्हज्या घरा येताना एकलो त्या बसार सकाळींच्या बसार एकलो पाद्र्याप आसा. हांव लग्गी वचून पळयलें ताका, पळयताना खरमेलीत खपोजी न्हय, देखून हांव नॅक्स्ट स्टॉपार देंवलो आनी पाटींच गेलो म्हज्या भयणीकेर. मागीर भयणीन म्हाका विचारलें तूं कित्याक बसार सोडलो न्हय, कितें आयलो ना, म्हजे थोडे वस्तू उरल्यात हांगा देखून हांव फाल्यां येता म्हणून. हांव दुसरे दिसा सकाळीं गेलो घरा. घरा येताना म्हज्या मायन आनी बाबा म्हाका जोर केलें, तूं खंय पाद्र्याप जाता म्हणून तूं थंय नांव दिवन आयलाय, हांगा पाद्र्याप आयिल्लो, तूं पाद्र्याप काले म्हण तुका गुत्ता गे पाद्र्याप जावचें म्हळ्यार तूं हांगा तुजें पाद्र्याप जावचें खंयची लक्षां आमी पळोवं ना तुजें थंय आनी बेश्टें वचून नांव दिवन येवचें. म्हाका जोर केलें, म्हाका सांगल्यार येवन न्ही तो पाद्र्याप गेलो न्ही, म्हाका संतोश जालो येवन गेलो म्हणून. मागीर म्हजे मायन सांगलें ना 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 वचूं ना, तो इगर्जेन रावला, तूं घरा कोण रावला, तूं वस फाल्यां सकाळीं मिसाव वसो म्हणून. हांव दुसरे दिसा 5 किलोमिटर चलोवन इगर्जे गेलो. येताना म्हाका पिरगस पाद्र्यापान जोर केलें, तूं पाद्र्याप म्हळ्यार खालें म्हण चिंताय तूं, तूं म्हजे कडेन सांगलाय तुवें, तूं पाद्र्याप समज दोतोर तुका येना आनी तूं पाद्र्याप जाताय. तांणी जोर घेवन मागीर सांगलें तुवें पाद्र्यापाचो वस मेळ म्हणून. हांव त्या पाद्र्यापाक वचून मेळ्ळो. तो पाद्र्याप ताचे सुटकेचो उक्तर न्ही एक उक्ते करताना बरनो बेंती ना आतांना तान तूं ती बेंती घालून एक तुका बेंतीन जाय गे म्हणे वय म्हणे. ताच्या उपरांत ताणें काडून एक बंडलच दिलें, 12 बेंतीनेचें एक बंडलच काडून म्हाका दिलें, तूं बर तूं घरच्यांक दी म्हणून. ताच्या उपरांत ताणें विचारलें तुका खरमेलीत जावंक जाय गे म्हणून. हांवें ह्यो बेंती काडून आतां नाका म्हणचें कशें, तेतून म्हाका परतून लक्षां जाली वय जाता म्हळें. तेन्ना तो म्हणलो तूं ये हांगा खरमेल गुड्यार येवन हांगा बिकरनगट येवन 15 दीस आमच्या संगाता राव, मागीर तूं निर्धार कर म्हणून. हांवें सांगलें ना म्हज्या घरचीं बरां सोडिना तशें येवंक म्हाका जायनाच म्हणलें. ना ना हांवें उलयलां, हांव तुज्या आवय बापाय कडेन उलयलां, तूं कांय प्रोब्लम ना तूं ये म्हणून. परतून काले घरचें परतून संपोडलो हांव. ताच्या उपरांत थंय गेलो भिकरनगट येवन, पूण भिकरनगटे हर एक दीस हांव निर्धार करना आसलो खरमेलीत जायना म्हणून, पाद्र्यापी जायना खरमेलीत जायना. तशें हांव थंय 15 दीस रावलो. मागीर निमाणे 1-2 दीस आसतना ते रिजल्ट येवंक आसले म्हाका. हांवें वचून पेपराचे रिजल्ट पळयले, रिजल्ट पळयतना म्हजें नांव ना थंय धावेचें गे धावेचें. म्हाका बारी एक कंत, मागीर चपलाक गेलो आनी मागलें. ताच्या उपरांत परतून वचून परतून वचून पळयलें हें म्हजें नंबर आसा गे म्हणून. ते 252-237 ऑल पास म्हणून. सो म्हाका बारीक कशी जाली. मागीर एका तरेचीं भोगनां आयलीं म्हाका, वय तुवें खरमेलीत जायचें तो पाद्र्याप जायचें म्हणून. थंय म्हाका एक घट्ट एक निर्धार आयलो, म्हाका बगलें हें देवाचें सापोरें म्हणून. मागीर म्हाका मस्त जाणांनी सांगलें नाका तूं थोडो तेंप राव, घरच्यांनी सांगलें म्हज्या भयणीन सांगलें, हांवें सांगलें ना पाद्र्याप जाता नसो म्हणून. सो तशें हांव जॉयन जालो ताच्या उपरांत. तुमचें मात्र बारीक इंट्रस्टींग काले म्हणटात आपले एक काणी आसा म्हळ्यार बिलकूल आपूण पाद्र्याप जायना म्हणलो भुरगो वचून एक सेमिनारीक रिक्ता म्हणलें न्ही जाय की आमच्या विक्षकान जर तर तरणाटे आसा जाल्यार भुरगीं आसा जाल्यार एक विशेश प्रेरण अशें आमी चिंता फादर. बरें, ताच्या उपरांत तुमचें ताच्या उपरांत हांगा खरमेलीत एक घर मात आसलें, आमी केरळा वचूंक गेले कोचीन. आमी कोचीन गेल्या, ताच्या उपरांत आमकां 2 वर्सांचें नातें थंय केरळा आल्वे. थंय येताना म्हाका थंय हांवें सकाळीं वचून पावलें. आमी पावता आसतना सकाळी 22 ब्रदर्स आसले थंय एस्पायरंट्स, ते पाद्र्याप ते पुरो दोवें मुंडू आनीक दोवें शर्ट घालून इगर्जे येताले. मागीर थंय पुरो मळयाळम उलयतात आनी थंय त्या दाळ आमकां सड्ड जेवंक आनी पुरा नातलें आनी बिवपाचें मास, बिवपाचें मास आमी हांगा घरा केदींच रांदी नातल्यो हें प्रपळयताना हांवें दुसरे दिसा वचून सांगलें म्हाका नाका हांगा नाका फाटीन येता म्हणून.
मागीर 15 वर्सां सांगलें ना तूं दोन म्हयने राव मागीर जायना जाल्यार तुका आपोवन व्हरता म्हणून. मागीर म्हाका बरें जालें. मागीर तेंचें कल्चर कळ्ळें तुमकां? तेंचें कल्चर कळ्ळें वय. तेजे उपरांत दोन वर्सां थंय लातें जालें. मागीर कोयंबतूर आमची नवी शीट आसली थंय एक वर्स नवीशीट. मागीर फिलॉसॉफी परतून थंयच आल्वे सेमिनरी ती व्हडली सेमिनरी आमचीच कार्मेलितांची फ्रांसाच्या पदरापांनी ती बांदिल्ली कार्मेलितांनी. आमी सोलोन व्हरतालें हांव 10-12 वर्सां. ती एक 700 सेमिनरीज आसले थंय आमी शिकल्यान 3 वर्सां शिकप जालें. ताच्या उपरांत 3 वर्सांची फिलॉसॉफी जाली. पूण परतून हांगा हांव कोडियाळ म्हाका एक वर्स रिजन्सी म्हणटात त्या वेळार तुका देवपनी जागी आसा गी ना गी म्हणून आमकां परकूंक आनी तेय आमकां परकितात सुपिरियर्स. थंय हांगा आसलो हांव भुरग्यांक पळोवन आसलो. भुरग्यांची जबाबदारी आनी हांगा पदराप जावनच्या भुरग्यांची जबाबदारी असिस्टंट जावन हांव हांगा काम केलें. ताच्या पटीन थिओलॉजी करूंक हांव केरळा गेलो. आनीक थंय ह्या म्हाका 10 वर्सांच्या तरबेतेंत 3 वटी म्हाका परतून भोगून आयली पदरा जावचें नाका म्हणून जावचें. एक हांगा आतां सांगलें हांवें आनी एक नवी शिटेंत लास्ट आमी आंगोन करच्या पयलें म्हाका आनी एक भोगून आयली हे जिवीत तुका न्हय नाका तूं पदराप जावचें नाका म्हणून कठीण म्हाका भोगलें. हांव वचून म्हज्या डिरेक्टरा कडेन नवीस मास्टरा कडेन सांगलें म्हाका हे जायना म्हाका हांव पदराप जायना तूं कितें जाता म्हळ्यार म्हाका असलें बरो बगनात ना ना ती जिवसराची ताळणी तूं बरो भुरगो तुका पळोवनच आसा तुजें नडते तुजें मागणें पुरो तूं पदराप जावनचो असो भुरगो तूं बेश्टें तें देवाचें तें जिवसराची ताळणी तुका तूं मुखार वचो म्हणालो. मागीर एका हप्त्यान हांव बरो समज जालो ती बगनात ताणें सांगिल्लें हांवें स्विकार केलें मुखार गेलो. मागीर आनी एक पट्टी म्हाका वोर्द मेळच्या पयलें दियकन जाल्या उपरांत म्हाका एक आनी एक कठीण भोगून आयली हें जिवीत ना बावार्था भशेन म्हाका कठीण एक दुबाव नीज जावनी हे ह्या जगपणाचें जिवीत काडलें नीज जावनी सर्ग आसा गे नीज जावनी आमकां पुनर्जिवन पण आसा गे ह्या भशेन म्हाका कठीण भोगून आयली मात सवलां दसून सुरू जालीं. ते दळा आमी म्हजे स्पिरिच्युअल डायरेक्टर आमकां आसा ताचेडे सांगलें ताणें मस्त संगती सांगली म्हाका म्हाका समाधान मेळोवना. ताचे उपरांत आमच्या प्रोफेसरा कडेन हांव उलयलो तो ऑन फेथ तो शिकयतालो थंय म्हाका एक फावो ती जाप म्हाका मेळोवना. मागीर आमी संजेचें वचून चपलांत एकल्यानच बसून मागलें. ताच्या उपरांत एक हप्त्या उपरांत म्हाका एका तरेची भोगनां आयलीं खंडीत जावन हे जेजून शिकयल्लें सगळें सत बोवाडतानच तूं तुका ताका सवलां तुज्या सवलांक जाप न्हय तकलें बोवाडतान मात देवाचें संपूर्ण तूं पतयेनी दवर तुजो तुजी संपूर्ण पतयेनी देवाचेर तुजें समर्पण दी त्या दाळ्या तुका सुटका मेळटा. आनी तशेंच म्हाका भोगलें एक ताच्या उपरांत म्हाका कठीण एक धड निचव आयलो हांव पदराप जाता म्हणून. मागीर केदाळ मेळटा तुमकां वोर्द वोर्द 1978 खंयसर आनी कशें आसलें संभ्रम? हांगाच आसलो संभ्रम बिकानेटीस आमच्या चपलांत केदाळ हे इंतचें श्रायन नातिल्लें ते दाळा बिशप एलोशियस ते दाळा वो तो खजीदोर जावन आसलो ताणें येवन आमकां बरोबर तयाराय केली ताच्या उपरांत हांगा वोर्द जाली. बाजिलान आमकां वोट दिले उडास आसा की दीस कसो वय 23 डिसेंबर 1978 ओके आमकां वोट दिवचे मस्त प्रोब्लेम आसलें. ते दाळा इंदिरा गांधीक एरेस्ट केल्लें ते दाळा ट्रेन आमकां बंद जाल्ली. ओके आमची वोट दिवचे एका दिसा पयलीं आमी हांगा येवन पावो जाल्लें पूण आमी त्या वोट दिवच्या पयल्या दिसा राती 9 वरार येवन पावल्या दुसरे दिसा आमची वोट. मागीर बिशप एलोसियस येवन ताणें 10 वरार येवन आमकां प्रॅक्टीस दिलें दुसऱ्या दिसाच्या सेलेब्रेशनाक. देखून त्या दाळा आमकां मस्त एंग्जायटी आमी पावतां गे ना गे म्हणून कोडया म्हळ्यार कोचीन जावन हांगा येवन त्या दाळा एक रात जाय ट्रेन आमकां स्लो येता येवन हांगा वोट दिसता ताच्या पयलीं तुमकां घरा कांय टायम मेळो त्या दाळा
आमी जाका लागून आमकां नातिल्ल्यांच तें घरा येवचें पयलें तयारी करूंक ना. तुवें इगर्जेक जावनूच घरा येचें, पयलें मीस जाल्या उपरांत घरा येचें. घरा घरा तुजें सेलेब्रेशन जाल्ले उपरांत पदऱ्या पावटचो पाटी कोवें तांकेचें आमकां तांचे वट नातिल्लें. ओके बरें फादर, आतां आमी ह्या कार्यक्रमांत हांगासर एक ल्हानसो विराम काणून घेया. वोर्द मेळ्ळ्या उपरांत तुमच्या मिसांवाची काणी गंडी जावन आनी कितें कुतुहल आसतली. मोगाच्या विक्षकानो मानादीक बापू चार्ल्स सेरावो प्रस्तुत हांगासर इन्फँट जीसस श्रायन आसा थंयसर कार्मेलितांचें घर आसा, तुमकां गुत्त आसा थंयचे ते वडील जावन आसात. हांगासर एक ल्हानसो आमी विराम काणून घेता, विरामा उपरांत तांच्या ह्या जाके जिणेची काणी मुखार सोडून येतली. हॅलो फादर, ह्या जाकाच्या जिणेची खाणी. क्रिस्तांव कुटुंबांच्या सोर गरजांक जेरोजा कंपनी मंगळूर. Private Limited, an ISO 9001:2000 certified company, established in 1992, is one of the leading international licensed custom house agent and freight forwarder with offices in key metros across India and abroad. Our services: ocean freight, custom clearance, door-to-door, warehousing, consolidation, MTO, NVOCC. Francis Shipping Agency Private Limited. St. Milagres Credit Sahada Cooperative Limited, a tall mighty tree spread across all over Karnataka with 111 branches in 9 districts. We offer various facilities such as deposit services, short-term and long-term deposits, various loan facilities like. We also provide various value-added services like money transfer services, RTGS or NEFT facility, life insurance policies from LIC and premium collection point, health card, general insurance, e-stamping facility, SMS facility, core banking system. ಎಪ್ಪತ್ತು ದಶಕಗಳ ಸಾರ್ಥಕ ಸೇವೆಗೈದ ಅತ್ಯುತ್ತಮ ಗುಣಮಟ್ಟ ಮಿತ ದರದ ವಿಶ್ವಾಸನೀಯ ಜವಳಿ ಮಳಿಗೆ ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡತ್ಯಾರು. ಆಧುನಿಕ ಶೈಲಿಯ ಮದುವೆ ಸೀರೆಗಳು, ಅಂದದ ಮಗುವಿಗೆ ಸುಂದರವಾದ ಸೀತ ಉಡುಪುಗಳು, ನಿತ್ಯೋಪಯೋಗಿ ಹಾಗೂ ಧಾರ್ಮಿಕ ಆಚರಣೆಗೆ ಅವಶ್ಯ ಸಾಂಪ್ರದಾಯಿಕ ಬಟ್ಟೆ ಬರೆಗಳು, ಬೆಡ್ ಶೀಟ್ಸ್, ಬೆಡ್ ಸ್ಪ್ರೆಡ್, ಮ್ಯಾಟ್, ಬ್ಲೌಸ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್, ಪ್ರತಿಷ್ಠಿತ ಕಂಪನಿಗಳ ಸೂಟಿಂಗ್ ಮತ್ತು ಶರ್ಟಿಂಗ್, ಶೆರ್ವಾನಿ, ಕುರ್ತಾ, ಬ್ಲೇಜರ್ಸ್, ಇಂಡೋ ವೆಸ್ಟರ್ನ್ ಪಾರ್ಟಿ ವೇರ್ ಡ್ರೆಸ್ಗಳು ಹಾಗೂ ಸೂಟ್ಕೇಸ್, ಕೊಡೆ, ಪೇಟಾ, ಕರ್ಟನ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್ ಎಲ್ಲವೂ ಒಂದೇ ಸೂರಿನಡಿಯಲ್ಲಿ. 25,000 ಚದರ ಅಡಿ ವಿಸ್ತೀರ್ಣದ 3 ಅಂತಸ್ತಿನ ವಿಶಾಲವಾದ ಸಂಪೂರ್ಣ ಕುಟುಂಬದ ವಸ್ತ್ರ ಮಳಿಗೆ. ಇಂದೇ ಭೇಟಿ ಕೊಡಿ ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು. ನಮ್ಮ ಮಳಿಗೆ ಆದಿತ್ಯವಾರವೂ ತೆರೆದಿರುತ್ತದೆ. ಹಲೋ ಫಾದರ್, विरामा उपरांत परत्यान हॅलो फादर कार्यक्रमाक स्वागत. मनादीक बाप चार्ल्स सेरावो, एक मलगडो कार्मेलिती याजाक आज आमच्या संगत आसा. तांच्या याजाकी जिणेची काणी मुखार सावन आयकुया. बरें फादर, तुमचें ऑर्डिनेशन जाल्ल्या उपरांत, वोर्दो मेळ्ळ्या उपरांत तुमचें फस्ट अपॉयंटमेंट. मय वर्ड जाल्या उपरांत हांगाच म्हाका अपॉयंटमेंट मेळ्ळें आमच्या कार्मेल गुड्यार. म्हाका एक 15 दिसांनीच म्हाका डायरेक्टर केलो वोकेशन होमाचो. वोकेशन होम पदऱ्याप जावनचे भुरगे न्हंयच कार्मेलितांक, म्हाका दुसऱ्याच DSEचे भुरगे हांगा शिकताले हायस्कुलाचे. तेच्या उपरांत तांचे DSEक बिस्पो व्हरून येताले. तांचो डायरेक्टर जावन आसलो हांव. मागीर थोड्या तेंपान आमचे पयलीं आमी केरळा प्रॉविन्साचे जावन आसले. हांव 1981 आमचे प्रॉविन्स जाले, कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, गुजरात, एक नवें प्रॉविन्स. ते दळा आमचे सेमिनरिस्ती केरळा जावन हांगा आयले, फिलॉसॉफी स्टुडंट, थियोलॉजी स्टुडंट. हांव तांचो डायरेक्टर जावन आसलो. हांचो आनी तांचो दोगांयचो अशें 5 वर्सां हांगा रावलो ते काम करून. ताच्या उपरांत म्हाका ते दळा हांव प्रोविन्शियलाचो असिस्टंट जावन आसलो 3 वर्सां. ताच्या उपरांत म्हाका गोंयांत ट्रान्सफर केलो. थंयसर आमचे वोकेशन होम ताच्या पयलींची तरबेती
इनिशिएशन कोर्स एक वर्षाची तरबेती थंय दिताले आमी. तेन्ना म्हाका 27 ब्रदर्स आसले, तांचें तांकां शिकोवचें, तांची तरबेती पळोवची, देवपणी तांकां आसा की म्हणून तें परकोवचें तें काम तीन दोन वर्सां हांवें केलें. ताच्या उपरांत म्हाका रोमाक हायर स्टडीक धाडलें. हांव रोमांत सलेशन युनिवर्सिटींत सायकॉलॉजी आनी पॅडगॉजी हांवें केली 4 वर्सां. आनी मेनली ते पॅडगॉजी पोर सेमिनरीची तरबेती पळोवचे, तांची कशी तांकां तरबेती दिवची त्या भशेन सराव शिकप त्या भशेन, आनी सायकॉलॉजी सांगात आस तें केल्या उपरांत हांव एका वर्सा पाटी आयलो. तें शिकतालो हांव सांगात आस हांव इंटरनॅशनल थिओलॉजिकल कॉलेजीचो थंय फॉर्मेटरी जावन आसलो. ही तरबेती दिवची थंय आमकां चडून एक 40 ब्रदर्स आसले, चडून 25 कंट्री जावन तांकां तरबेती दिवची सांगात म्हजें शिकपी हांव करनासलो. ताच्या उपरांत म्हाका पाटयां पयलें इंडियाक, म्हाका थंय प्रोफेसर जावन रावंक की विचारलें, पूण हांगा गज आसा म्हणून हांगा म्हाका पयलें, पूण हांगा आयलो. मागीर एका वर्सान म्हाका जनरल असो असिस्टंट जावन म्हाका इलेक्ट केलो. देखून परतून पाटी हांव रोमा गेलो. थंय म्हाका 2 टर्म मेळ्ळे, एक फस्ट 6 वर्सां, मागीर परतून 6 वर्सां, 12 वर्सां जनरल असो असिस्टंट जावन थंय काम केलें. जबाबदारी आसतली थंय फादर, थंय जबाबदारी आमचो सुपिरियर जनरल आसचो भितरल्या माद्रींक, आनी आमकां कर्मेलीत पाद्रीपांक एकलोच तो, ताका 7 जाण असिस्टंट आहात, ताका डेफिनेटर म्हणटा. तांकां एक थोडे कंट्रीज तांकां दितात, जनरल सगळ्यांनी वचूंक जायना. आमी कर्मेलीत 78 कंट्रीज आसा आमी, आनीक भितरल्या माद्रीन 99 कंट्रीज आसात. देखून ह्या असिस्टंटांक इतले इतले कंट्री दितात. म्हाका 25 आसले, 17 कंट्रीज ऑफ फार इस्ट, जपान, कोरिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलँड, पापुआ न्यू गिनी, इम्परा. आनी थंय पूर आतां विजीट करतले, आमकां विजीट दिवंक जाय. आनी आफ्रिकाचे इंग्लीश स्पिकींग कंट्रीज 8 कंट्रीज, सो 25 कंट्रीज आय एम सपोज टू विजीट. वर्सांत आमी चडून 7-8 म्हयने विजीट करताले हांव. आनीक स्ट्रिक्टली 3 म्हयने आमी सगळ्यांनी सांगात मिटिंगाक रोमांदासाचें आसलें. दॅट इज इन जानेवारी, मार्च, जानेवारी, जून एन्ड डिसेंबर, 3 म्हयने उरले. आतां तेंचे तांचे प्रोग्राम करनासले, आनी आमी रिपोर्टाचो तांकां एक तरांचे इन्स्पेक्शन म्हणलें बरी विजीट, तांकां गवळीक भेट करची आनी फ्रेंडली विजीटी करची. तें काम आमी 12 वर्सां तें मस्त कंट्रीज तुमी विजीट केले. हय, सडन 68 कंट्रीज आय विजिटेड इन कनेक्शन वीथ दॅट मेनली. ताच्या उपरांत तें जाल्या उपरांत हांवें चिंतलें आफ्रिकाक मिशनरी जावन येचें म्हणून. पुरो म्हजी तयारी केल्ली, म्हाका म्हजे थोडे बूक येवन धाडले सावथ आफ्रिकाक. पूण नवो इलेक्ट जाल्यार जनरलान सांगलें, ना ना तूं हांगासर हांव रोमांत, म्हाका इंटरनॅशनल थिओलॉजी कॉलेजीचो रॅक्टर करून थंय दवरलें. आनी थंय हांवें 11 वर्सां थंय करशिल्लें हांवें. ताच्या उपरांत हांवें 2-3 फावटी विचारलें पाटी येवंक, म्हळ्यार म्हाका आतां प्रायज जाली, हांगा कोणाची वळख ना. वर्साक हांव हर एका वर्सा येतालो हांगा इंडियाक, पूण रजेर येतालो, पूण आतां प्रायज जाताना तुगे सेटल जावचें बरें म्हणून हांवें विचारलें. पूण जनरल म्हणालो तूं आनीक मस्त तरणाटो, आतां गरजना तूं राव हांगा. मागीर म्हाका 2014 हांगा म्हाका प्रोविन्शियल जावन इलेक्ट केले. इलेक्ट जाल्ले लेक्शन हांव हांगा इंडिया पाटी आयलो. तातूंत आतां हांगा कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्र, गुजरात ह्या 4 प्रांतीय स्टेटीचो वडील जावन हांवें हांगा 6 वर्सां म्हजी सेवा दिली. ती जाल्या उपरांत आतां हांगा आसा हांव 1 वर्स. ओके ओके, बरें फादर, व्हडलें एक्सपिरियन्स आनी तुमचें कांय इंटरनॅशनल एक्सपोजर मस्त आसा. अनुभवांत कितें तुमी उलोवंक शकतात? वय पयलीं हांव चिंतलो रोम व्हडली सिटी आनीक भाग्यवंत जागो आनी पुरो. वय ते भाग्यवंत पळोवन हांवें पळयलां. आतां वॅटिकनान कितें प्रगडता मस्तू संगती म्हाका गोत्ता आसा. आतां कितें म्हळ्यार आमी मस्तू संगतीनी डील करनासा ते आमकां थोडे प्रोब्लेम आसतना आमी वॅटिकनां वचचे, तांचे मरी पात आमी तांचे खंयचे एक तीर्प करचें, नातल्यार
एक सोल्यूशन सच्चें तांच्या मरेपार देखून आमकां मस्त सळवळ आसता थंय वचूंक. त्या दाळा थंय खंडीत जावन मस्त जावन शांत आसात, वॅटिकनान शांत आसात. मागीर तशेंच दुसरे तिकेचे विकनेसी आसता. आनीक भांवार्थ म्हाका थोड्या पाद्रेपान सांगलें, रोमान तूं मस्त तेंब रावशी जाल्यार एकच तुजो भांवार्थ घट करताय, नाजाल्यार तूं भांवार्थ सांडताय म्हणून. पूण हांवें भांवार्थ सांडूं ना. पूण थोड्यो संगती पळयताना आनीक तो एक क्रिस्तांव जागो जाल्यार आमचे हेडक्वॉर्टर्स जाल्यार थोड्यो संगती समाज सलनांत ह्या दिसांनी इगर्जेक असो लोक तांचे भक्तीपणांनी. पूण भोंवपाप सायब आयल्या उपरांत मस्त सुदारण जाला. लोकांक लोक तो मस्त लोकांक आकर्शीत करतात. आनीक ते पाप सायब जाल्यार हांवें ते जाणां पाप सायबांक मेळ्ळां, तांचे कडेन उलयलां, तांचे कडेन मीस पेटयलां. तो पाप सायब जुआ जॉन पॉल द सेकेंड ताचे वटेन हांवें सात पटी ताका मेळ्ळां आनी सात पटी एक चार पटी हांवें मीस मेटयलां ताचे सांगाता. नॅक्स्ट ताच्या प्रायवेट चापलान ते दोन मटी आमचो बसिलिकान. आनी वय मागीर पॉल द सिक्स नो सॉरी बेनेडिक्ट द बेनेडिक्ट हांवें दोन मटी ताचे सांगाता मीस मेटयलां, मेळ्ळां, उलयलां. ह्या पाप सायबाकी मेळ्ळां तशें ते पाप सायबांक पळयताना तांचे ते खंडीत जावन शांतीपणां सावन भोगता म्हाका. देवाचेच मनीस म्हणले बरी. आनी तो पाप सायब जो हांव पॉल जॉन पॉल सेकेंड तो जॉन पॉल सेकेंड तो सरल्या वेळारी हांव आसलो न्ही. थंय दोन संगती म्हाका निजाकी लागल्यो म्हज्या म्हाका म्हज्या काळजा भितर रेगिल्ल्यो बरी. एक तो मेल्ले तक्षणच कितलो हजारांनी लोक थंयसर जमा जालो आनी ताच्या कुडीक वचून मेळोंक थोड्यांनी 12 वरां ताणें क्यूचेर रावल्लीं. 12 वरां हांव ही सकाळीं 4 वरां उठून 8-4 घंटे हांव क्यूचेर रावन मागीर ताका भेट दिवन आयलो. मागीर त्या मोर्ना दीस म्हाका स्पेशल हें आसलें पास आसलो. जस्ट 2 मिनटांनी हांव बसिलिका वचून इल्लोसो वेळ ताचे पेटे कडेन रावन ते मागलें. ते तांचो लोकांचे भक्तीपण आनी तशेंच मस्त जावन ते बसिलिकान फाद्रेपा पळयल्लेक्षण स्पेशली मॅन फादर तुम्ही पाद्रेप घे वय म्हाका फुंसाल जायचे म्हणटात. आमच्याच म्हाकाच न्ही दुसऱ्या पाद्रेपांक मस्त जाणांक तो अनुभव तसलो एक अनुभव. आनीक लोकांनी आयिल्ल्या लोकांनी तांकां धर्मांत घरां तांची उक्ती केली, तांकां खावंक दिलें, जेवंक दिलें. हें पुरा चडून 4 मिलियन लोक आयिल्लो त्या ताच्या मरणाच्या दिसा. तशें ते एक बरो एक व्हडलो चारित्रीक घडीत भोवं शकता. ते एक नीज जावनी एक घडीत. आनीक दुसरें ताचे मिसाच्या वेळार एक तो दाट हे बायबल दवरलो अशें सोडून दवरलो. तो वाऱ्याकच ताची मीस जाताना तो दमतलो ताच्यातल्याकच. ती इम्पॉसिबल पेपरां मात येतात पूण ताचे दाट कवरींग इतलो दाट बूक इतलो व्हडलो बूक तो मिसाल हांगा दवरतात. पण त्या व्हडलो बूक एक दमचे त्या वाऱ्याक तशें म्हणल्यार ताचें जिवीत दमपलें थंय म्हणून. आनीक लोक त्या दाळस म्हणटालो खंडीत जावन वो शांत म्हणून. आनीक तो शांत जाला. शांत जालो. पूण तुमी इतल्या वर्सां रोमांत आसल्यात, युरोपान चडावत सगळ्या जागे भोंवल्यात आसतल्यात, पूण तुमकां भोगता गी युरोपांत फेत उणो जावन आसा म्हणून? हांव चिंता वय युरोपांत मस्त आतां पोप्युलर आतां इगर्जे असो लोक रोमांत आतां इल्लो सोडला नातल्यार आयकता या पळयता की इगर्ज्यो म्युझियम जावन आसात आनी इगर्ज्यो दुसऱ्या धर्माचे घेतात तांच्या आमकां प्रेयर सेंटर जावन हे बेजारायची गजाली. पूण तुमी आसताना हाचे कांय क्लू मेळिल्ले आसात? इटालियन तशें जावना इगर्ज्यो आसात पूण इगर्ज्यो लोक उणे रोमांत फॉर एग्जाम्पल सडन एक 10-13% रेगुलरली मिसाय असो लोक 12-13%. पूण नॉर्थाक इल्ले चड आसा, सावथांत आनी की चड आसा. सावथ ऑफ इटली सिसिली सालेर्नो तेने पुरा चड बावडत चड. पूण तेके सेंटिमेंटल ते नॉर्थाचे पुरो तेके अशे ग्रेस्त मनीस थंय आय
क्रिसमस इस्टर ह्या दिसांनी लोक भरता आनी लोक खूब सारागी येता. आमी स्टुडंट आसतना थंय खूब सारा येताले. आमकां एक आमकां एक काले म्हळ्यार आमकां हे संदर्भ आमचे ह्या जागपणाचें काम करूंक सांगताच आमकां इल्ले पयशे मेळटाले. ते पयशे आमी बूक काणयताले आनी त्या पयशांनी आमकां शिकपाक हांगाच्या पयशांनी खस्त जाताले. देखून आमी इल्ले इल्ले ते पयशे उरोवन बूक आनी आमचे कसांनी पळयताले आमी. तशें तुमी तितलीं वर्सां थंय रोमांत रावले उपरांत हांगा येयल्ल्या कुडले तुमकां एक व्हडली जबाबदारी मेळटा. कशें जावन आनी तुमकां एकच फावटी वय म्हाका वय थंय 27 इयर्स हांवें करशिल्लीं ओट्टूक. पूण हांगा आयिल्ल्यार आयिल्ल्या वेळार म्हाका एक मस्त सगळ्यांत तिका गलीज गलीज परत दिसतालें. बसार आनी ट्रॅवल करूंक तिके कस्ट. मागीर 5-6 म्हयन्या उपरांत नांव ओके सेटल जालो. हांगा प्रॉब्लम ना कितले म्हळ्यार आमचे माय गांव कितलो पाट जाल्या. पूण तुमच्या जबाबदारेंत याजक भावांचे म्हळ्यार दुसऱ्या दुसऱ्या कडेन तुमकां हांगासरी पॉयंट करूंक मेळटले इंडिया भितर. इंडिया भितर वय वय. पूण तुमकां कांय हे जावं प्रॉब्लम जावं ना तुमी फेस केले सगळे. म्हाका फक्त आमी आमचे जबाबदारी काणून आमी देवाचे पत्यून गेल्यार देव आमकां दय दिता, बळ दिता, भलायकी दिता. कांय विशेष चॅलेंजीस तुमी पळयल्ले आसात की हांगासर प्रोविन्शियल जावन आसतना ते हा तुमकां भोगल्ले आसा की वय चॅलेंजीस. म्हाका भोगता आमी पाद्रेपांनी चड आमी आत्मीक संगतीनी चड कामां दिवचे. उरलीं कामां दुसऱ्यांनी करूंक जाता. हीं कामां हांव चिंता आमी करचीं आमी करीचय. आनीक वय आमी कितें आमी दुसऱ्यांक सांगता तें आमी पयलें जिवंक जाय म्हूण भोगता. म्हाका ट्राय करचें थोडे फावटी. ओके आतां फाटल्या 3 वर्सां जावन न्हू तुमी ह्या जाग जावन आसात. पूण तुमच्या घरच्या लागीं कसलो तरेचो तुमी संबंद संपर्क दवरतात की वय समजा आमी आमी म्हजो बाब आनी माय तेणी काजार जावन 65 वर्सां जाता काजाराचो जुबल्यो केल्या उपरांत आमी एक निर्धार केलो. आमी सकाळीं कुटुंबाची भाव भयणी सांगाता मेळचें म्हणून आवय बापाय सांगाता वर्साक हे पटी ती आमी करनासले. ताच्या उपरांत तुमी मात कित्याक आमी येता म्हणून भुरग्यांनी सांगलें. देखून आतां सकाळ कुटुंबाचे सेराव कुटुंब आमी हें केलां. तें वर्साक आमी हरेक वर्सा आमी सांगाता मेळटा. ह्या वर्साय मेळ्ळें पोरू मात मेळूंक ना बिकॉज ऑफ कोरोना मेळटा. ताच्या उपरांत आवय बापायन म्हज्या मायन सांगलें ते म्हज्या मरणाक पयशांनी करची नाकात ताच्या बदला दुबळ्यांक दिया म्हणून. देखून आमी सगळ्यांनी सांगाता घालून इल्ले पयशे करून दवरल्यात फंड केला. तर फंडांत आमी तेगा भुरग्यांक शिकपाक आमी आदार दिता. ताच्या फाटल्या वर्सांनी आनी एक आमी फंड केला. तो फंड मेनली आमच्या कुटुंबाच्या अंगसतो वो कोणाकय दिता आमी. हे प्रत्येक जाण कोण कुटुंबाची आस्पत्रीन आसल्यार तांकां बील फारीक करूंक जायना ह्या पयशांनी दिता आमी. आनी दुसरें शिकपाक उंचल्या शिकपाक PUC-च्या वयर चड शिकोवंक तांकां कस आसा जाल्यार ताकाय आमी कमी करता. एक चड न्ही व्हडलें न्ही एक 50-60,000 म्हणसर आमी त्या वाडयतले पयशे तांकां कमोव करता वर्सा वर्सा. मागीर म्हजे कजिन्स आहात पद आमचे आमी 9 जाणां पदऱ्याप आसा हांव कुटुंबांत आनी तेका शिस्तां आसात. एक म्हजो असो कजीन हे सेरावो शिवमोग्गाचो बिस्प ताचे भाऊ 6 जाण पदऱ्याप आनी ताची भयण हे सिस्टर. आमी सडावत मेळटाना उदल्यांक आपयना पूण बिस्पाक आनीक ह्या पदऱ्यापांक आपय आपयता आमच्या गॅदरिंगाक ती येतात. आमी एक ल्हानशें प्रोग्राम करचे एक मागणें करचे जेवणचे आनीक इट वॉज व्हेरी नायस एक्सपिरियन्स. ओके बरें फादर ह्या लांबो ह्या जाके जिणयेंत कितें सांगूंक कशें येतात बाबू तुमच्या जिणयेंत घडिल्ली खुशयेची गजाल जावं दी बेजारायेची जावं दी या स्वारस्यकार कितें आसा जाल्यार वांटून घेवंक कशें येतात की हय निजावनी म्हाका भोगता ह्या सगळी जिवितांत आमी समाज जिवचें जाल्यार आमचें जिवीत बऱ्यांक जिवचें जाल्यार मस्त कश्ट येतात. आयच्या काळार ह्या जगपणाचें जिवीत तितलें सुलाभायचें न्ही. पूण आमी संपूर्ण देवाचेर पत्येनी दवरून आमी आमचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करता. देव खंडीत जावन आमकां सांडून घालिना आनी ह्या मरिपांत आमी लोकांक चड बरेंपण करयेत म्हणून म्हाका भोगता. आमी उरल्या संगतीनी आमी करयेत सोशल वर्क आमकां मिसांवांनी आसा. मिसांवांनी आमी मस्त काम करता दुबळ्यांक खूब करता. पूण थोडे फावटी दुबळ्यांक न्हयच वस्तू तांकां जाय एक बरें उतर
तें उतर तांच्या मतीक समाधान आनी शांती दिता, दय दिता, बळ दिता. हें हांवें मुस्तक कडेन पळयलां. आमच्या आफ्रिकांत तंझानियांत मिसांव आसा, थंय सबारबटी हांव गेलां. थंय जावन आमचेच मिसांवांक जगलूर एक आसा, आनीक हुवीन हाडागडी म्हणून बेळ्ळारी डायसिजन आनी एक मिसांव आसा. नुस्तो लोकांक आमी तशें बरेंपण करयत. थंय कस्त जिविताचो एक वांटो हांव चिंतता. आमी कस्तांक भिवन वचो. जर तर आमचें काम नितीन सतान जबाबदारेन आमी करता जाल्यार आमी कोणाक खंयच्या कसो भिवची गरज ना. कित्याक देवाचो आदार आसा की आमी बेस्ट म्हाका भोगता आमी हाथ्यारां मात. आनी एक पाप साहेब बेनेडिक्टान सांगलें आमकां फादरेपांक एक रोमांत ते कन्क्लुडींग इयर आमचे ह्या जागपणाचो वर्स म्हणून ताणें डिक्लेर केलें. निमाणे ताणें सांगलें तुमी ह्या जागांनी तुमचें वटपण उलोवची गरज ना. तुमी व्हडले व्हडले शब्द व्हडले व्हडले फिलॉसॉफी उलोवची गरज ना. तुमी देवाचें उतर लोकांक शिकयचें. देवाचें उतर मात तुमी सांगचें, दुसरें तुमकां तुमी सांगची गरज ना. ते म्हाका मुस्त हें बगलें. तें न्ही जावं न्ही आमी करचें काम देवाचें. आनीक जर तर हांव देवाचें काम करता जाल्यार ताच्या आदार म्हाका खंडी जावन मेळटा. आनी एक कितें म्हळ्यार आयच्या काळार देवापांनी मुस्त उणी जाल्यांत जावं बरो थोडे पाटी आमी कारान थोडे पाटी आमची जिणी आमी बरी दिवना. पूण आमची जिणी पळोवन भुरग्यांक डिस्करेज करचें गरज ना भोगता म्हाका. पूण देवाचें काम करूंक देवाचो फाटलाव करूंक आमी तांकां देवापणे आसल्यार मात तांकां उमेद दिवन तांकां मुखार धाडचें बरें. त्या वरवीं आमी जायतें बरेंपण लोकांक करूंक जाता. आनी कांय पर्टिक्युलर गणितां आसात की तुमच्या जिणेंत तुमी सांगूंक शकतात? पर्टिक्युलर म्हळ्यार खंयच्या खुशयेची बेजारायची आनी खंयची न्ही म्हळ्यार खंयचे स्वारस्य कर गणितां जर तर खंयचेय एक तुमी वांटूंक शकता जाल्यार तुमच्या बेजार म्हळ्यार म्हाका एक पावटी ते एक सिरियस सिकनेस म्हाका आयिल्लें. हांव फिलॉसॉफी शिकताना हांव मरता म्हण जाल्लो. म्हाका टायफॉयड आयिल्लो. एक म्हयनो आस्पत्रेंत आसलो. हांव खंडी जावन मरतांच म्हणजे आनीक मरणाचो एक अनुभोगी म्हाका भोगून आयिल्लो. त्या दाणा हांवें त्या वेळार त्या म्हणजे सबकॉन्शियस म्हाका एक सवाल म्हाका दसतालें. हांव हर एक दीस मरी एक खूब तेंच म्हणनासतना निदानांतलो तर म्हाका कित्याक मोरी येवन मेळना, कित्याक म्हाका बुजयना असले एक चिंतप म्हाका आयलें. ताच्या उपरांत म्हजें जिवीत हांव बरो जालो. म्हाका दोतोरांनी सांगलें हाचें आशा ना. ताका म्हाका निमाणो सकाळ तें एनॉयंटींग ऑफ द सीक केलें. ताच्या उपरांत हांव परतून बरो जालो. ताच्या उपरांत हांवें चिंतलें म्हजें जिवीत हांवें बऱ्या तरान जियेचें म्हणून. म्हाका फक्त आमच्या जिवितांत एक थोडी गणितां येतात खस्तांची दुखांची. पूण थंय जावन देव आमकां उखलता. थंय जावन देव आमकां वयर हाडूंक पळयता. थंय एक थंय जावन म्हजें जिवीत मस्त बदल्लां. बरें फादर, तुमी येदोळसो तुमच्या उतरांनी संदेश तुमी दिला. पूण जाल्यारय सेमिनरी क्रिकच्या भुरग्यां खातीर या तांच्या आवय बापाय खातीर कांय विशेष उलो दिवंक तुमी आशेतात की? आतां जायते पटी आवय बापाय म्हणटा आमकां दोगां भुरगीं आसात आमकां जाय म्हणटात. पूण आमचे आतां थोडे ब्रदर्स सांगात एकलोच भुरगो ते आयल्यात. म्हजे हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार आवय बापायनी आमी क्रिस्ती बावार्थांत आमी जियेत आसतना जर तर देवान ताका आपयलां जाल्यार आमी आडखळ करनजो. कित्याक म्हळ्यार तें देवाचें काम. आनीक देवखंडीत जावन 100 वांट्यांनी तांकां बेसावन दिता. भुरग्यांकूय दिता, आवय बापाय दिता. तें देवखंडीत जावन सांडून घालिना ते. आनी देवापणे नातल्यार कांय करूंक जायना. आमी बरी क्रिस्तांवची न्ही जियेल्यार पावता. आमकां एक 500 जाण आसात एकलेच भुरगो ते. आनी एक दोग जाण भुरगे तांकां ते दोगी भुरगे आमचे येतो आसात. ओके दोगांयक आवय बापायन सांगलां तुमकां ते देवापणे आसल्यार तुमी पाद्र्याप जाय म्हणून. बरें फादर, तुमी तुमचो जायतो वेळ आमच्या खातीर दिलो आनी निसायकी तुमच्या
जिणयेची अजाकी जिणयेची काणी आनी तुमी अजाक जाल्लेंच एक प्रेरण व्हडलें प्रेरण म्हणून हांव चिंता आनी ह्या कार्यक्रमांत हांव जायत्यांक एक विशेश प्रेरण मेळटलें असं अशी म्हजी भोगणां. देव बरें करूं फादर. मोगाच्या वीक्षकांनो आईच्या हालो फादर कार्यक्रमांत मानदीक बाप चार्ल्स सेरावो प्रस्तुत कार्मेलिती आजाक बिकरनाकट्टे ह्या कार्मेल गुड्यार ते सुपिरियर जावन तांचे मिसावून दिवन आसात. तांणी सोलून आयिल्ली वाट तांच्या याजाकी जिणयेची काणी तुमी आयकली. येवच्या हप्त्यांत आनी एका याजा सांगात आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायज वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर. याजाकाच्या जिणयेची काणी.